आयज आमी गोवन स्टायल स्क्वीज चिली कशी करता ती पळोवया। माणक्यांची चिली। आता पयलीं तर हांवें कांदो बारीक चिरून घेतला, टोमॅटो बारीक चिरून घेतला, आले आनी लसूण बरें बारीक चिरून घेतला, कॅप्सिकम घेतला आनी माणक्यो बी अश्यो बऱ्यो रिंगान कापून घेतल्या। पयलीं तर एका पॅनान हांवें तेल घालून आले आनी लसूण बरें सॉटे करून घेतले। ते बरें सॉटे जाले की भितर हांवें बारीक चिरलेलो कांदो घातलो आनी धांपून दवरलो। जसो कांदो बरो शिजलो तेतून हांवें टोमॅटो घातलो आनी तो बी बरो मिक्स करून धांपून दवरलो। कांदो आनी टोमॅटो बरो शिजलो की भितर हांवें स्क्विड्स घातल्यो, सोया सॉस, ग्रीन चिली सॉस, रेड चिली सॉस, मीठ, हळदीचो पिठो, गरम मसालो आनी इल्लोसो गोडाचो कुडको घालून हांवें बरें मिक्स केलें। मागीर ते बरें मिक्स करतकच हांवें भितर कॅप्सिकम घातले आनी एक 5 मिनटां धांपून बरी वाफेर शिजोवन घेतले। आता परत मिक्स करून परत आमी एक 5 मिनटां धांपून शिजोवन घेवया आनी हांगा आमची स्क्वीज चिली रेडी आसा। तुम्ही गोडाच्या जाग्यार हनी घालू शकता। लास्टाक हांवें हेतून ग्रीन चिलीज उडयल्या आनी आमची यमी यमी स्क्वीज चिली रेडी आसा। तुमकां अश्योच चमचमीत आनी मचमचीत रेसिपीज जाय जाल्यार म्हाजो चॅनल लायक, फॉलो आनी सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाका। थँक्यू।